शब्दयोगी महाबळेश्वर सैल ह्या महाबळेश्वर सैलाचे साहित्य आणि जिणेवयल्या 2 पुस्तकाचे प्रकाशन संस्कृती भवनात झाले. हातानच ते सेट केले की तुगेली कथा आम्ही दिवाळी अंकासाठी वेतून घ्यायला काढला सांगले. म्हाका खरेंच खूप आश्चर्य दिसले, पण तो एक खूप आत्मविश्वास आशिल्लो त्या कथेन. त्या एकच कथेन म्हाका प्रचंड असो आत्मविश्वास दिलो. त्यानंतर हांव मराठीत रोवंक लागलो. मराठीत नंतर हांवें त्या वेळा काळाची दर्जेदार अशी ती काही मासीक आशिल्ली, ती हंस म्हण आशिल्लें, मागीर माणूस म्हण आशिल्लें, नंतर स्वराज्य म्हण आशिल्लें. नंतर म्हाका दिसता ती सकाळ सकाळ हे दैनीक एक पुरवणी काडटाली कथेची. ह्या सगळ्या हातूंतल्यान मागीर कथा छापून येवंक लागले. जावन मराठी वाचतालो आनी मराठी कथा बरयतालो. तोपर्यंत म्हाका ही केन्नाची गोश्ट 72 गोश्ट 72 नंतर आनी तेन्ना म्हाका कोणीच सांगूंक नाशिल्लें की तुजी मातृभाशा ही कोंकणी म्हणून. कोणीच सांगूंक नाशिल्लें. आनी मराठीत कोंकणीत लिटरेट छापून येता हेही म्हाका खबर नाशिल्लें. महाबळेश्वर सैलाचे साहित्य आणि जिणेची तासा असलेल्या 2 पुस्तकांचे प्रकाशन झाले. या निमित्तान सैलाच्या कादंबरीचे समाजशास्त्रीय अध्ययन झाले. पणजेच्या संस्कृती भवनात जाल्ल्या या सुवाळ्याक महाबळेश्वर सैल, पुस्तक बरोवपी डॉक्टर प्रकाश पर्येकार, प्रकाश वजरीकार, शिक्षण सचिव प्रसाद लोलयेकार आणि भूषण भावे हजर आसले. तुम्ही जर पळयलें जाल्यार काळीगंगा जी आसा ती सैलाच्या वाठारांतली परिसरांतली कादंबरी आसा. त्यांचे अनुभव तेंच्यांनी घेतिल्ले आसला, त्या कादंबरीन घेतल्या आनी त्यांचे जीवन तातूंत पडबिंबीत आमकां पळोवपाक मेळटा. म्हणजे तो वाठार आसा वेगळो आसा. दुसरी कादंबरी जांचेर आम्ही अभ्यास केला ती म्हटल्यार दुसरी हाची युगसावर कादंबरीन तर एक 450-500 वर्सां फाटलो एक पार्श्वभूमी आसा. तेका धर्माची पार्श्वभूमी आसा. तेका एका विशिष्ट राजकारणाची पार्श्वभूमी आसा आनी गोंयचो त्या वेळाचो समाज अशी एक वेगळी व्हडली पार्श्वभूमी आसा. त्या लक्षात घेतले जाल्यार पळोवपाक मेळटलो ताणें 4-5 वर्सां अभ्यास करून बरयल्ली कादंबरी आसा. ती अभ्यासपाचो एक व्हडली चॅलेंज आशिल्ली. तिसरी कादंबरी खोल म्हणा, जाचेर क्रिस्तांव गावडा समाजाचेर आसा. आनी ताणी जर म्हाका दिसता ती अशी ताची पहिली कादंबरी जाणें विशिष्ट अशा समाजाचेर अभ्यास करून बरयल्ली कादंबरी. कळ्ळें का? ताचे पयलीं अभ्यास केलाच, पण एक समाजाचो अभ्यास करून तांच्यानी एक स्कॉलरशीप सिनियस फेलोशीप तांकां मेळ्ळी. ताच्या अंतर्गत तांणी अभ्यास केलो. आनी चवथी जी हावटन कादंबरी तुमकां खबर आसा, तांकां सरस्वती सन्मान मेळिल्ली. एका विशिष्ट अशा समाजाचेर बरयल्ली कादंबरी आसा. आता हे सगळें करता आसतना तुमकां खबर आसतलें की समाजशास्त्रांत एक गजाल घडटा. कितें गजाल घडटा की हें सगळें तपासताच, विश्लेशण करताच, तथ्यांक धरून विश्लेशण जाताच, पण भविश्यांत कितें आसचें, कितें आसपाक जाय हाचो विचार समाजशास्त्र करता. फुडलें कांय सांगना, जें आसा तें सांगता तो. म्हणटच ह्यो ज्यो म्हत्वाच्यो कादंबरी आसा, ह्या कादंबऱ्या संदर्भात पयल्या पुस्तकान हांवें अभ्यास केल्लो आसा. तुमकां खबर आसतलें की आमचे कडेन चड करून आमी जेन्ना साहित्याचो अभ्यास करता वा कादंबऱ्याचो अभ्यास करता वा खंयच्या एका प्रकाराचो अभ्यास करता साहित्याचे, तेन्ना आमी चड वर्णनात्मक पद्दत वापरतात. तातूंत कितें आसा की वर्णनात्मक पद्दतीन आमकां वॉट, वेन, वेर आनी हाव ह्या प्रश्नांच्यो जापो सोदता आमी. 4 प्रश्नांच्यो जापो सोदता आमी. पूण ह्यातून वाय तसोच अनुत्तरीत उरता. वाय म्हणटा थंय डिस्कस आमी करिनात भितर. म्हणटकच अशा वेळाचेर एक बरी आनीक पद्दत आसा, विश्लेशणात्मक पद्दत आसा. हांगा ताचो उपेग जाता विश्लेशणात्मक पद्दतीन. कारण हातूंत उपलब्ध म्हायतीचो वापर करून तथ्याचो गांभीर्यान अशें मूल्यमापन आनी ताची चिकित्सा जाता त्या पद्दती प्रमाण. म्हणटच अशें जेन्ना मल्टीटॅक्स्ट आसता तेन्ना फक्त एक पद्दत घेवन अभ्यास जायना. एक म्हणजे समाजशास्त्रीय अध्ययनाची पासून कांय लिमिटेशन आसा. म्हणटच तुका ह्या कांय पद्दतींचोच वापर करचो पडटा. पूण हांवें जेन्ना 4 कादंबरीचो अभ्यास करतना जंय गरज आसा, जंय शक्यता आसा, युगसावर ह्या कादंबऱ्यांत म्हाका इतिहास तपासचो पडटा, इतिहासीक पद्दती वापरची पडली. म्हाका धर्मशास्त्र आमी धर्माकूच पडताळून पळोवचें पडटा. तत्कालीन समाज आसा, तत्कालीन संस्कृताय आसा. एका लेखकाचो जेन्ना अभ्यास करता तेन्ना ताका खूब आंगां आसता आनी त्या सगळ्या आंगांतल्यान तो विचार करचो पडटा. आतां पर्यंत आमी लेखकाचो अभ्यास म्हणजे कितें करताले, लेखकाचे जीवनपट, ताचें चरित्र, ताणें उबी केल्ली पात्रां, ताजो सर्जनशील म्हणून जाल्लो ताजो प्रवास, अशे तरेन ताजो अभ्यास आमी करताले आनी इतल्या पुरतोच तो सीमीत आसतालो. आतां तो अभ्यास ताचे फुडें गेला.
21व्या शेंकड्यान अशे तरेचो सीमीत अभ्यास अपेक्षित ना. ताजे फुडें वचून लेखकाचें साहित्यीक सौंदर्य शास्त्र कितें आसा, तो साहित्य वेगळे तरेन कशें पळयता. मागीर तातूंत एक आंतरविद्याशाखीय अप्रोच कसो आयला, ताणें कसलें तत्वगिन्यान आपल्या साहित्यांतल्यान मांडलां जिणेचें. ताज्या साहित्याचो ऐतिहासीक मूल्य कितें आसा, ताज्या साहित्याचें समाजाक ते कशे तरेन सामकार येता, पात्रांचें मानसशास्त्र कशें उबें केलां, पॉलिटिक्स जाका राज्यशास्त्र म्हणटात तें आयलां काय कितें भितर, अनुवंशिकता सैलाच्या खुबश्या कादंबरींतल्यान ही दिसता, ती तातूंत कितली प्रतिबिंबीत जाल्या. जाका आयज कल्चर स्टडीज म्हणटात, संस्कृती अभ्यास, हो तातूंत कितलो आसा किंवा त्या नदरेन कितें अभ्यास ताचो करूं येता. जाचो उल्लेख प्रकाशान केलो की हे सगळे इंडेक्स बी फाटल्यान दिल्यात किंवा ताणें जी यादी दिल्या सगळी, ती कित्या खातीर आसा, ती मिडिया स्टडीजा खातीर आसा. फुडें कोणी जर महाबळेश्वर सैलाचेर ऑडिओ व्हिज्युअल कंटेंट तयार करतलो जाल्यार ताका ती गरज आसा. सो एक मिडिया स्टडीज भितर येता, माध्यमांचो अभ्यास, जो 20 वर्सां पयलीं नाशिल्लो, तो आतां तयार जाला. पूण फाल्यां महाबळेश्वर सैलाचेर कोणी जीवनपट काडपाचें ठरयलें जाल्यार अमकें साहित्य खंय मेळटलें, अमकें साहित्य केन्ना पब्लीश जालां, हे सगळे डिटेल्स लागतले जे तातूंत आसात.